एक फामाद वकील आज एक सांज जावंक पावला. तो असा सा आल्फोन्स दे लिगोरी. असामान्य देण्यांनी बरयल्लो आनी बुदवंत आसल्या वरवीं ताका 16 वर्सां प्रायर कानून शिकपांत दोतोर सनद लाभली आनी तुर्तान तो यशस्वीची मेटां काडी लागलो. साबारकेजी जिखलो आनी फामाद वकील म्हूण नांवाडलो. उर्बेस तशे मोवाळ, जाणवये बरेत आनी वास्तवीक आसलो. तो सदांच देवाची कुशी जणा जावंक सोदतालो. अशें बागेवन चडवणदाराचो म्हणजे रेदमतरिस्त मेळ ताणें घडलो. 20 वर्सांभर नेपल्स प्रांत्याक पैणकन प्रसंग आनी रेतेऱ्यो दिवन जायत्यांक ताणें भावार्थाक परिवर्तन केलें. दुर्बळ्यांची सेवा करच्या दिशेन सा आल्फोन्स याजक जालो. मिशनरी जावन भावार्थाची सत्ता साद्या बोळ्या लोकांक ताणें तिरासाणेन शिकयलें. मात्र न्हय, तांची जिणी बदलूंक कुमक केली. ताणें बूक बरोवन कशें भाग्यवंतांची जिणी साद्या लोकांनी जियोवची आनी देवाक लागीं जावचें म्हणून साद्या उतरांनी उजवाडाक हाडलें. पापा बेनेडिक्ट 16वन सा आल्फोन्स दे लिगोरीक नैतीक देवशास्त्राचो रायकुंवर म्हूण वोलायलो. ल्हान ल्हान मागणी आनी मोगाच्यो करण्यो करूंक तो उत्तेजन दितालो. कित्याक तो म्हणटा, मागणे करता तो बचाव जाता, करिनातलो शिक्षे फर्माणाक वळख जाता. सांतीपणाक उबारलो पयलो आनी एकलोच नैतीक देवशास्त्री. सा आल्फोन्स नैतीक देवशास्त्र शिकयतल्यांचो आनी कुमसारां आयकोवप्यांचो पात्रोन. याजकांक आनी कुमसारां आयकोवप्यांक कणवाळो आनी दयाळ जावंक कुमक करता. ताचे फर्माणे याजक दिसानांतल्या देवाचे दयाळायेचे प्रतिरूप. हर एका पातक्यांतय दयाळ जावंक आपोवणी दिता. सा आल्फोन्स दे लिगोरीचो उडास काडच्या ह्या सुवाळ्यार आमी दुसऱ्या वाटेर सुरू केल्यारी आमी देवाचो अनुभव मागण्या येवकरिस्ता मुखांत दयाळाय आनी कणवाळाय बगूंक फावो जाता म्हणलें आयचो सांत आमकां शिकयता.